YouTube family, welcome back to our channel. Skyline bosan ha aze mujbringa and copy kutta putun. So copy making. Okay. So sazmata itum sogul bori hai mon ani ami hai bori. आणि जाय दिसांनी व्हिडिओ केला. सो कित्या लागून जाय दिसांनी व्हिडिओ केला तो सांगताय तुमकां मी. आणि याचे बसन आहे सगळी. It's a Holster. Hi, my YouTube family. How are you all doing? I hope you're all doing good. And we are doing good too. So, the class on now on been ha. So, I love this tegelo is class so. And I have half term. So, 1 week holiday no. So, asta to gora kode. And it's saying dog jar busan hai. Acha. And it's say. Hello, okay. She to hai ne. Take cut. ते केलं ना मरे हाय फॅमिली कर मुगो Hi, family. हाँ कर And to sit there. वे दे हाँ ओके Yeah. Okay. Just sit here. Okay. Here. Yeah. Do my pink. Now say. Hello. Oh, Papa. Igado. Mod. Hello, my family. कशा आहे तुम्ही? I'm free. कशा आहे तुम्ही? Yes, I'm free. बरी आहे नो? Free. Hi. आओ बरं हा. I'm Boraha. बरी कोण? Free. Bye bye. Bye bye. See you See you next video. next video. ओके Okay? Yeah. Okay? Yeah. And also Walter. And to Walter. हॅलो फ्रेंड्स कशे आहे सगळे सजमता सगळी बरी आहे मग आणि तू म्हणटली आज जाय दिसान येयलाय मग आमी हय केलो ना आहले व्हिडिओ केलो आहले पयलें बट प्रॉब्लम जालें सो ताका लागून कांय अपलोड बी करूं नाय आनी स्कायलायन आनी हॉल्स्टर आहे बरें ते उलयले न्हू तुमकडे पयलें सो आयज म्हणल्यार तुमचे कडेन शेअर करुया कितें जालो तो प्रॉब्लम म्हणल्यार तुमकां सांगलो न्हू पयलीं आमगे व्लॉगां सो मगे मातशें हेल्था प्रॉब्लम आहा म्हणून सो तो मातसो वर्स जाला सो ताका लागून पयसान मातशें टेंशनाय जाल्लीं सो ताका लागून व्हिडिओ बी करूंक गेल्यार मागीर जायनाय जावपा लागलें सो ताका लागून करूं नाय पयलीं केलो आहलें तेवूय करूं पावलो नाय अपलोड चोया केन्ना पडटाय ते आनी तुमकां सांगलो न्हू फ्लसीन मागीर सांगतो म्हणून केन्नाय टायम येता तेन्ना सो आयज टायम येयला सांगपाक सो तुमचे कडेन शेअर करुया म्हणलें कितें जालो तो प्रॉब्लम आनी पयले सुवातेर म्हणल्यार आमी घराको हांवें सांगून आहलें मामी तांकां सो ताका लागून हांवें कोणाक शेअर करून आहलें सो हेजेर सो तांकां पयलीं सांगतलो आनी मागीर तुमचे कडेन शेअर करता म्हणून हांवें दवरलें सो आमी वचपा आहले गोंया सो गोंया पावचे पयलें आमकां रिपोर्ट मातसो नॉर्मल मेळो ना आतां केलो तो पयर सो ताका लागून फ्लसीन मागीर पयर फोनाचेरूच सांगलें मामी तांकां कितें कात तें आनी प्रॉब्लम सांग तुमकां कितें तो तेजे पयलें आमगे जे कोण बरें मागताय तेंचे पासत बॅड न्यूज आनी जी कोण पाड मागताय तेंचे पासत गूड न्यूज आहा सो मुगे ना किडनी डॅमेज जालाय सो पयर गेलो न्हू तेन्ना रिपोर्ट बरो येयलो ना सो मुगे किडनी डॅमेज जाल्यार आतां ट्रिटमेंट चलता लायक 4 years ऑन ट्रिटमेंट चलता मुगेलो आनी पयलीं मुगेलो ट्रिटमेंट चलतालो हिंगा वेस्ट मिडलसेक्स हॉस्पिटल आहा थिंगा सो थिंग मागीर मुगे त्यो मेजर्स जायत गेले सो किडनी प्रॉब्लम सो थंयसून म्हाका थिंगासून शिफ्ट केलें हेमस्मीथ सो तें मेन हॉस्पिटल तेंगेलें हेमस्मीथ सो पयलो वयता हांव एवरी आफ्टर 3 months काय कितें आपयता ते म्हाका सो आतां 2 म्हयन्यान म्हाका वयचें पडटा डॉक्टरा थिंगा सो लास्ट टायम गेल पयलीं आहलो मुगे लायक गेल तेन्ना 24% आहल्यो किडनी सो मागीर त्यो हें जायन मागीर तेज्यांनी हें जातरी 20% जाल्यो सो हांवें मामी तेंक बी कोणाक सांगलें नासलें घरा कडेन आनी आतां पळय लास्ट हें जालें चोय चॅकअप केलें ते दिसा सो तेन्ना 17% जालाय सो तेमी सांगलां लायक चड डॅमेज जाताय मू क्वीक आनी ताका लागून मागीर आतां थोडी टेस्ट बी दिलो हाय ते म्हाका ती करपाक सो ती चलताय आनी ट्रिटमेंट चलता मुगेलो बट आनी तुमी म्हणशाय लायक सोरपीन बी डॅमेज जालें काय म्हूण सो चिंतप जाता जायत जाणाले सो सोरपील म्हणटरी चड सोर पितालो तेशें कोन्न सो हांवें पासून तशें चाललें डॉक्टरा लायक सोरपीन बी जालें काय सो ना म्हणपा लागली ती
सो ट्रिगर्ड जाताय मू लायक तशें करून बट जाताय मू बट ओल्ड एजीचे जाताय मू सो म्हाका त्यो पयलीं जालाय सो चड एज जाल म्हणटरी तेन्ना तशें करून जाताय हूंय सो मुगे युरिना ते किडनी प्रोटीन आसता हें जाता तें सेव कोताय त्यो लायक तें प्रोटीन भायर वयता मुगे युरिनांतल्यान आनी लायक ब्लड वयता सो ब्लड तें दिसपडना तशें करून बट तें मुगे चॅक केलें म्हणटरी युरीन सॅम्पल चॅक केलें म्हणटरी तेतूं मेळटा सो तें ब्लड सेल्साची ओके सो तेका लागून ह्या दिसा व्हिडिओ बी कांय करून नासले मूड बरो नासलो कामाकूय गेल्लो कामाकूय मन लागना पाल्यार सो परतून येयलो कामासून सो लास्ट वीक हांव कामाक बी कांय गेलो ना सो हांवें म्हणून मातसो ब्रेक घेया आनी जायत जाणांनी तुमी मेसेज केल्यो दोग तीग जाणांनी मेसेज केल्यो केशें आय बी काय मू कितें जालें काय मू सो बरें दिसलें खबर गेली माम गेली सो थँक्यू तुमकां आनी जायत जाण म्हणटा आसतलीं आमी करून नासलो मू सो हो रिजन आसलो आनी हय कितें उगडें आसत जाल्यार मागीर सांगता मागीर तें आतां फ्लॉसी सांगतलें सो चिंतोन आसलेलें इतले बेगीन आमी हो न्यूज सांगतो म्हणटगीर हेल्था वयल्यान सो आमी बीन सरप्रायज जालें आयकोन लायक तेगेल्यो किडनी त्यो फास्ट हें जाताय म्हूण सो प्लॅन केलोलो गोंय बीन वचपाक खबर ना आतां वयताय काय नाय ती अजून काल गेलो तो काल अपॉयंटमेंट आहलो ताका तेगेले 2-3 टेस्ट आहलीं सो अजून त्या रिपोर्ट येतरी मागीर कळटलें हांव वयताय काय वचनाय तें बट तेसो आनी गूड न्यूज सांगता गूड न्यूज जी आहा सो हो गूड न्यूज आमगे कोण बरें मागताय तांकां आनी बॅड न्यूज कोण बरें मागताय तांकां ओके तेम सांगला लायक किडनी ट्रान्सप्लांट सांगला तेम म्हाका सो जाता तो बेगीन चोया म्हूण कितें कात तें आनी नाजाल्यार मागीर ऑल्टरनेटीव लायक डायलिसीस सांगलो तें म्हाका सो तेजेर पडटा मू सो म्हाका ती पयलीं एक्टीव लिस्टार दवरपाक सोदताय कित्याक हांव यंग आहा मू सो तेका लागून म्हाका पयलीं प्रिफरन्स दिता म्हूण सांगलें तेमी सो किडनी ट्रान्सप्लांटा लागून सो तो एक गूड न्यूज आहा सो देवा जायते सांगतलें चोवपाचें कितें जाता तें ओके आनी जाय जाण म्हजे पासत मागताय जें कोणा खबर आहा तांकां सो थँक्यू तांकां म्हजे पासत मागताय मू आनी जाय जाण तुमी मागता मू खबर आहा सो तुमकांय पयलें थँक्यू म्हणटा तुमी बीन आमगे एक व्हडली फॅमिली सो लिपोयना आसलोलीं सांगता आसलोलीं बट बेगीन सांगो पडलें हय टायम येतोरी सांगतो कित्याक हांवें घराको सांगूना आसलो न्हू सो तेका लागून हांवें म्हणलें आसती मागीर सांगचें सो हे टायम आतां आमी गोंय वचपा आसलोलीं फ्लॉसी गोंयच्यान येयल्ले आमी बाराबो मुट्टी गोंय गेले न्हय सो हांव पयलीं व्हडले बाबा घेवन गेलो होलस्टेरा आनी मागीर एक्चुली तोच वयतालो हय हांव वयतालो आमी वचना आसलोलीं मागीर 5 वर्सां जाली तेका जाल्ली न्हू गो हय 5 वर्सां जालो तेका हांवें म्हणलें इस्कायलाना या आनी वच सो तेन्ना इस्कायलाना घेवन गेलें सो डिफिकल्ट जाता जायत पाटी बाराबो वचपाक सो हे पाटी चिंतलें बाराबो वयता मू सो प्लॅन फेल जालो फेल जालना जालना अजून चलता इन प्रोग्रेस आहा हय सद्या चोया डॉक्टर्स कितें सांगताय तें अजून टेस्ट चलताय जायते ब्लड सॅम्पल काडलाय ते मुगेले सो ती टेस्ट जावपा जाय सो रिपोर्ट येताय म्हणल्यार टायमूय हाय पयर काडलाय ती थोडे रिपोर्ट जुना येतले आनी थोडे येयलाय सो ती कितें सांगताय ती मागीर चोवपाचें कितें काय तें तर डोनर बी मेळो जाय ते भाशेन आनी ते मॅच जावपा जाय किडनी ट्रान्सप्लांट करता जाल्यार नाजाल्यार ऑल्टरनेटीव तेमी डायलिसिसाचें सांगलां म्हाका 2-3 भाशेन कितें करून कोत्ताय तें सांग दाखयलें तेमी सो ती म्हाका रेडी करून दवरताय अशें करून तेगे सगलें म्हणजे कितें ECG न्हू हय ECG बीन तेमी सगलें तो रिपोर्ट हें करून दवरलो आहा तेगे सगलें रेडी करून सो कोण मॅच जाल्यार मॅच जाता जाल्यार तेका मागीर रोखडें स्टार्ट करपाक नाजाल्यार हें जाल्यार तेका आमी गे दिता म्हूण हय आपणा दिता म्हूण सांगता तें सो कोण मेळना जाल्यार हांवें सांगलें तेका आमी गे दिता म्हूण हांवें म्हणलें नाका म्हूण सांगलें तेका तुगे तूं भुरग्यां बोल्या राव म्हणलें तेका मागीर जाता तें चोया म्हूण सांगलां देवा जाय तें जाता म्हूण सो आमी मागताय हांव मागता स्पेशली तुमी तेजे पासत मागाय सो बॉल जावपा न्हू कोणू आतां डोनर कोणू बेगीन मेळ्ळ्या पुरो म्हूण सो डॉक्टरान सांगलां जाता तितले बेगीन ट्रिटमेंट स्टार्ट करपा जाय म्हूण सो तेका लागून आयज परतून येयली आमी तुमचे भेटेर दोगांय बाराबर लास्ट व्हिडिओ केलो तेन्नाय बीन दोगांय बाराबर येयल्लीं सो लास्ट टायम केलो आमी लायक वेमली गेलो आमी वेमली आवटलेट तेजे पयलीं केल्लो आमी तेजे पयलीं केल्लो बट पयर आम केल्लो मागीर तेजे पयलीं एक केलो आहा तो अपलोड करूं ना सो कोत्तो आसलोली लेट जालो बट मागीर करूं पावलो ना सो नेक्स्ट डे आमी गेलोली वेमली आवटलेटी
सो आउटलेटींग केल्लो थिंगा व्हिडिओ. सो कोत्ता मागीर डॉक्टरा फोन येयलो. सो सांगपा लागलें लायक पयलीं आहलो 20% न्हू. सो 17% जालें म्हणपा लागलें. सो म्हाका अपॉयंटमेंट बी लेट आहलोली. सो ती बेगीन फॉर्वर्ड केली ती मुगेली आतां. सो ताका लागून मागीर तेज्या फाटल्यान मूड जायना पडलें. हांवें फ्लसी तूं कोत्ता कोर म्हणलें. सो तें म्हणपा लागलें आपणालें मूड ना आनी तितले एक्टिव्ह नाहलो आमी हेजे युट्यूबाचेर. सो तो रिजन. सो रागार जायना काय व्हिडिओ बी केलो ना सजमोन घेतो सजमोताय आमी. अंडरस्टँड जाता तुमी आमकां आमगे प्रॉब्लम नाजाल्यार पयलीं कोत्तालीं मागीर तो तेकोडे जायना जाल्यार हांवूय अंडरस्टँड जावपा लागलें. सो मागीर म्हणटू 4 दिसांनी बीन अशें करून घालपा लागलीं. त्या दिसा स्टॉप जालें. चोयतोलें काडपा वयताय बट मूड जायना बरो काडटो. सो काडटो वयताय. स्टार्ट कोत्ताय ना न्हू स्टार्ट कोत्ताय बरो मूड आहा तेदोना बरें दिसता स्टार्ट कोरया व्हलटा आयज व्हिडिओ घालया म्हूण. बट कोत्ता मागीर कितें जाता आनी मागीर तो स्टॉप तितलो उत्ता मुखार आनी एंडू जायना. चोया आयज व्लॉग म्हणटू कांय ना फकत सांगपाचें आहलें. सो ताका लागून येयलो आमी. सो आतां पयलीं बी आहा तो केलो आहा तो चयता घालून टायम मेळटा तेन्ना घालतलो मूड आहा ते प्रमाणे. आनी चोया मगे रेसिपी आहलोली तेगे पॅटिसा रेसिपी केलो ती अपलोड केलो ना. सांगलो तेणें कोत्तो म्हणून. सो करूं पावना. सो न्यूज बरो मेळो ना. हय इतलें शेअर करपा आहलें तुमचे कडेन. आनी हांव मागता तुमी तेजे पासत मागतो म्हूण कितें आहा जाल्यार इन केस कितें तेगे हेल्था वयल्यान जावं रिपोर्टा वयल्यान कितें आहा जाल्यार तुमकां अपडेट दितली. सो आतां सांगला न्हू. सो हेजे मुखार बीन कितें जाता कितें तेजे वयल्यान हेल्था वयल्यान सांगता तुमकां आमी आतां आतली पोवपा नाय. आनी एक म्हणल्यार लायक आमच्या नांवान बी कोणूय पयशे बी मागत तुमचे कडेन. सो आमी कितें हेजे सोशल मिडियाचेर घायल न्हू. सो कोणा पयशे बी दिनाकाय आमच्या नांवान बी आमगे प्रोफायल बी आहा बी म्हूण. सो जायते स्कॅम्स जाताय तेशें कोन्न कितें आमी पब्लीक कोत्ताय न्हू आतां हे व्हिडिओ युट्यूबाचेर येयलो. सो जायते स्कॅम्स जाताय. सो कोण पयशां बी हें कोत जाल्यार कोणा पयशे बी दिनाकाय. सो आमकां पयशे बी मागले नाय कोणा कडेन. हय इतलो न्यूज दिवपा जाय आहलो आज दिसा भितर कित्याक व्लॉग दिवपा सांगलो तुमकां मूड ना म्हणून. सो चोया आतां. सो मातशें स्ट्रेस आहा. सो प्लसी स्ट्रेस हांवूय स्ट्रेस आहा मातशें. आनी चोया केशें वयताय तें मुखार कितें जावपाचें कितें कात तें. ओके. सो आनी आमी व्हिडिओ हिंगा एंड कोत्ताय न्हू रे. आनी आमी व्हिडिओ हिंगा एंड कोत्ताय. तुमकां तो सपोज आयचो आमगे व्हिडिओ लायक जाता प्लीज लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब करपा विसरो नाकाय. टिल देन टेक केअर बाय बाय. सी यू इन माय नेक्स्ट व्हिडिओ. मोग आसते. बाय.